नमस्कार, तुम्ही पळयतात गोवा 365च्या कोंकणी खबरो आनी हांव उर्वशी नायक। भाजपाचे मालगडे फुडारी मायकल लोबो आणि फ्रांसिस डिसोजा एकामेकांचेर तुटून पडल्यात। आता काँग्रेसीन ताजो फायदो घेतला। ड्रग माफिया, शिंदळकी व्यवसाय आणि पुलिसांचो ह्या बेकायदेशीरपणांनी हात आसा काय कितें ताची चौकशी पुलिशेन उपसभापती मायकल लोबो आणि शारा उदरगत मंत्री फ्रांसिस डिसोजा कडेन करपाक जाय अशें काँग्रेसीन मागलां। पुलीस आणि ड्रग माफिया मदीं आशिल्ल्या बरेपणा बाबतींत आपल्याक खबर आसा अशें मायकल लोबोन कांय दिसां फाटीं सांगिल्लें। हे बाबतींत आपूण पुलिशेक म्हायती दिवपाक तयार आसा अशेंय तो म्हणटालो। कळंगुटे मायकल लोबोच्या मतदारसंघात गुळी वखदां आनी शिंदळकी वेवसाय सर्रास चलता असो आरोप हालींच भाजपाचो वरिश्ठ फुडारी फ्रांसिस डिसोजान केल्लो। मायकल लोबोन जो उल्लेख केल्लो की पुलिसेचे ऑफिसर ह्या ड्रग्साच्या व्यवसायान आणि ड्रग्स माफिया बरोबर त्यांचे संबंध आसा आणि ती नावां आपणा कडेन आसा। आमी त्या वेळार मागणी केल्ली की ही नावां मायकल लोबो कडल्यान ती मेळोवन घेवची आणि योग्य ती कारवाय करची आणि योग्य लोकांचेर ही कारवाय जावची। पण आयज मेरेन कांयच जालें ना। आयज जेन्ना आमकां आयकूंक येता की BJPचो एक सिनियर मेंबर जो BJPचो सिनियर मंत्री म्हापशेचो आमदार फ्रांसिस डिसोजा ऑफिशियली अनाउंस करता, ऑफिशियली एक्यूज करता आपणाच्याच आमदाराक की तुज्या मतदारसंघान ड्रग्साचो व्यवसाय चालू आसा, सेक्स व्यवसाय चालू आसा आणि गॅमलिंगाचो व्यवसाय चालू आसा। तो हाच्या मुखार वचून म्हणटा की आमी हो काबार करुया। हे दाखोवन दिता की ह्या दोगांयकू हे गैरप्रकार जे चलता आणि खास करून ड्रग्सांचो व्यवहार जाता ह्या दोगांय नेत्यांक खबर आसा आणि पुलिशेन ह्या दोगांयची झडती घेवची, दोगांय कडल्यान इन्व्हेस्टिगेशन करून घेवचें कित्याक तांकां दोगांयकू ड्रग्साची जायती म्हायती आसा। गुवळी वखदांनी हात आशिल्ल्या बारीक सारीक लोकांक पुलीस धरतात, मात गोंयच्या ग्रामीण वाठारांनी आनी शाळा कॉलेजींच्या भायर लेगीत गुवळी वखदांचो व्यवसाय चलता असो आरोप काँग्रेसीन केला। गुवळी वखदांचो व्यवसाय दर्यादेग वाठारांत पयलीं फाफसलो अशें पुलिसांचे रेकॉर्ड सांगतात। आयज ड्रग्स मार्केटांनी मेळपाक लागल्यात। आयज ड्रग्स स्कॉलांनी आनी कॉलेजींनी हायर सेकंडरी कडेन ह्या भुरग्यांचो वावर वाडपाक लागला। हेचेर नदर दवरपाची काम हे गोंय पुलिसेचें आसा। पुलीस सपशेल अपयशी थरलेले आसात। आमी पळयता बारीक बारीक जे सप्लायर आसा तांकांच आयज मेरेन अरेस्ट करता, पण जे ड्रग्स लॉर्ड्स आसा, जे ड्रग्स माफिया आसा आणि मायकल लोबो सांगता त्या प्रमाणे जे पुलीस ऑफिसर आसा तेंचेर कारवाय जावपाक जाय। ही कारवाय आयज जायना अशें आमकां दिसता की गोंय सरकार ड्रग्स काबार करपाक सिरियस ना। ह्या ड्रग्साच्या निमतान BJP पार्टीक कितें पयशे मेळटा काय असोय दुबाव आमकां पडटा आणि त्याच खातीर हे योग्य दिशेन योग्य तरेन आणि कडक कारवाई ही आयज मेरेन जायना। पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख। गुवळी वखदांक पयस दवरात, मंगळारा संवसारीक गुवळी वखदां दिसाची ही टॅगलायन आशिल्ली। गुवळी वखदांक लागून भलायकेचेर परिणाम जाता ताचेर जागृताय करपाक राज्यभर कार्यावळी आणि परिसंवाद आयोजीत केल्ले। पळोवया पुराय बातमी। मंगळारा विद्यार्थ्यां खातीर गोंय पुलिशेन खासा जागृताय कार्यावळ आयोजीत केल्ली। ही कार्यावळ इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांजात जाली। समाजाचेर गुवळी वखदांचो परिणाम कसो जाता आणि तरणाटे कशे तरेन गुवळी वखदांच्या नादाक लागतात ते जाणकारांनी ह्या वेळार सांगले। ऐकात तांचे म्हणणे। Best thing of the WHO is choose life not tobacco or for that matter any drugs. Life is so beautiful that you can avoid all these drugs and still enjoy. Next. I represent National Organization for Tobacco Eradication. Next. There are different types of addictions. Some can right from, simple, cha manta, cha also is addiction, but it does not give rise to any side effects. फोण्या गुवळी वखदांचो प्रश्न सतायता, ताचे आड कारवाय करची म्हूण फोणेच्या थळाव्यांनी आनी गुवळी वखदां आड झगडपी बिगर सरकारी संस्थांनी फोणेचो उपअधीक्षक महेश गांवकार आनी पुलीस निरीक्षक हरीश मडकयकाराक निवेदन दिलां। फोण्यान जो ड्रग्स प्रॉब्लेम सगळे कडेन आसा हातूंतल्यान स्कुलाचे भुरगे किंवा कॉलेज स्टुडंट्स हे मोठ्या प्रमाणात हाच्या आहारी वचपाक लागले। ताजे विरुद्ध हो जेन्ना विशय चडांत चड
सिरियस जावपाक लागलो तेन्ना फोंडेचे प्रॉमिनंट सिटीजन्स जे वेगवेगळ्या क्षेत्रांत बिझनेसमॅन आसा, इंजिनियर्स आसा किंवा स्वताचे कितें ना कितें तरी वेवसाय आसा, गुळी वखदा बाबतींत जागृताय करपाक मुरगांवचे पुलिशेन दाबोळे विमानतळार पत्रकां वाटली. विमानतळा वयल्या अधिकाऱ्यांक गुळी वखदांचेर जागृताय करपी व्हिडिओ विमानतळार लावपाक लायल्यात अशें पुलीस अधीक्षक दिनराज गोवेकारान सांगलें. Goa is known for some bad things. This is one of the things that Goa is famous for drugs. So I urge the students to say no to drugs and yes to life. Drugs only kills. They don't have any better things. Drugs never done anything good for others. Only destructed our society. So this is the day I urge the student that all throughout the year, 365 days of a year, they should say no to drugs. स्कुलाची एवरी इयर रॅली काडटात. 25 इयर्स जाले आमी करतात. आमी रॅली काडटात ते अवेरनेस करपा खातीर, कित्याक भुरग्यान जर रॅली बीन काडली जाल्यार पेरंट्सां आनी सगळीं नेबर्स बीन सगळीं रोखडी आयकतात आनी आमी सगळ्यांनी पोस्टर्स बीन केल्लेले आसा. फोंडेच्यान खबराकार कृष्णा नायक, वास्कोच्यान हिरू महाले आनी पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. फुडल्या म्हयन्यांत गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळ गोवा मायल्स नांवाचे मोबायल ॲप लोकार्पण करपाचे आसात. आतां मेरेन 2800 टॅक्सी चलोवप्यांनी हे ॲप वापरपाक उमेद दाखयल्या आनी हो आंकडो वाडपाची आस्त आसा. ॲपाचेर चलपी टॅक्सींचें लोकार्पण करतकच गोंयांतले येरादारी वेवस्थेंत व्हड बदल जातलो अशें पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकार म्हणटा. हे ॲप कशें चलतले ताच्यो टेस्टी सध्या निमण्या पावंड्यार चालू आसात. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा फॉरवर्ड साश्टीत हातपाय पातळपाक लागला. आतां तर सरळ एका आलेमावाकच गोवा फॉरवर्डात भितर घेवपाची तयारी सुरू जाल्या. तो म्हटल्यार आदलो आमदार जोकी आलेमावाचो पूत युरी आलेमाव. एका कार्यावळींत तान पाय आनी पूत गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली आनी मंत्री विजय सरदेसायाक मेळ्ळे. युरीन 2012 वर्सा राष्ट्रवादीचे तिकेटीचेर सांगेच्यान वेंचणूक लढयल्ली, पूण तो पडलो. फाटले वेंचणुकेत युरी थंड आशिल्लो. जोकीक कुंकळे काँग्रेसीन तिकेट दिली ना तेन्ना तो अपक्ष म्हणून बसलो. तेन्ना बापाय वांगडा युरी कुंकळे भोंविल्लो. आतां तो राष्ट्रवादीन आसा काय कितें खबर ना, पूण ताचो तित्यू चर्चेल आलेमाव मात राष्ट्रवादीचो आमदार म्हणून विधानसभेत बसता. युरी गोवा फॉरवर्डात वचपाची सगळी तयारी जाल्या अशी खबर आसा. As TCP minister said, Konkolim was a model city in Goa and a lot of development took place during Mr. Joakim Alemau's tenure. A lot of projects were done. And today it's a sad state that even the projects that were done are not maintained. So there is a huge consensus, not only in Konkolim, the entire Salsett and in Goa, that the model that Vijay did starting with Fatorda forward is for us all youth is like a mentor, and being associated with him for so many years, I have to also take a step forward in the interest of the people. So soon I will announce my plans, and definitely with Vijay's support I'm sure that what mess the current MLA has created, basically he is only interested in his self development. Definitely I will have to take a step forward, and pretty soon I will announce my plans. I'm sure with Vijay's assistance everything will fall in place in Konkani. कुंकळेच्या नामचो खबराकार संदीप तुयेकार. घेऊया एक व्यावसायिक विराम. विरामा उपरांत उपकार पळोवया फुडल्यो खबरो. चांद्राचे वचपी राज्य महामार्ग प्रादेशीक आराखड्यांतल्यानच काडून उडयतले अशें शार आनी नगर नियोजन मंत्री विजय सरदेसायन जाहीर केला. इतलेच न्हय तर फुडलो दायज महोत्सव चांद्रा घेवन थंयची आंतीक घरां सांबाळून दवरपाची कल्पना ताणें जाहीर केल्या. ह्या महामार्गाक थळाव्या लोकांनी खर विरोध केला. राज्य महामार्गाक फाटले वर्सभर जाले चांद्रातलो लोक विरोध करीत आसा. मंगळारा ते वचून मंत्री विजय सरदेसायक मेळ्ळे. तांचे वांगडा चांद्राची सरपंच सेलिना फुर्तादो आनी आदलो आमदार जोकी आलेमाव आशिल्लो. तेन्ना विजय सरदेसायन तांकां हे आश्वासन दिले. कदंबा डायनेस्टीच्या टायमार चंद्रपूर म्हणटे कॅपिटल आसा, सो इट इज हेरिटेज व्हॅल्यू इज व्हेरी हाय. अशा गांवांत तुज्यान मदीं हायवे पास करून सगळी हेरिटेज काबार करूंक जायना. हांवें रिपिटेडली हो स्टँड घेतिल्लो आहा. मुख्यमंत्र्याचोय बी ओपिनियन तशेंच आहा. आमी नेक्स्ट टावन कंट्री प्लॅनिंग बोर्ड मिटिंगाक हो एक सेपरेट एजेंडा आयटमूच स्पेशल घेवन
we will see that this road is denotified in the regional plan. Next, proposed heritage festival, where I have put up a proposal with the Honorable Tourism Minister to have it in Borda. So we may think in terms of doing it between Borda and Chandor, and we will see to it that Chandor is brought back into the focus and see to it that it is promoted so that it goes forward being the catchword. मडगावच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेकर. गरजेपरस चढ उंचायेंचे स्पीड ब्रेकर घाल्ल्यान गुरुवार बायलांचे गर्भपात जावपाक लागल्यात असो आरोप सवेरा हे संस्थेन केला. बांबोळे घाल्ल्या उंच स्पीड ब्रेकरांक लागून फाटल्या कांय दिसांनी एके गुरुवार बायलेचेर हो प्रसंग आयलो अशें सवेराची मुखेली तारा केरकार म्हणटा. सर्वोच्च न्यायालयान स्पीड ब्रेकरांची उंचाय कितली आसचीचे घालून दिला, पूण ह्या आदेशाचो भंग करून हे स्पीड ब्रेकर घाल्यात अशें ती म्हणटा. रस्त्याचे स्पीड ब्रेकर उबारतना तांची उंची कमी असपाक जाय, नाजाल्यार खासा करून दुचाकी चलोवपी उसळून पडपाक लेगीत शकतात. देखून स्पीड ब्रेकरांची उंचाय 15 ते 25 मिलीमीटर आसची अशें तारा केरकारान मागला. तुम्ही लोकांक कंटिन्यू मोडून दवरपाचो विचार आसा का कितें? कोण तरी तुमकां कंप्लेंट करता. सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंटा प्रमाणे ते लंबडर घातलेले ना. ज्या प्रमाणे सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट आसा त्या प्रमाणे ते खरें म्हटल्यार थंय जावपाक जाय आसले ते जावना. लोकांक हो हॅरसमेंट खूब जाता, बायलांक चड करून जाता. तुमकां सांगलें हांवें येवन ताका बरयलां की ह्या रितीने जर बायलांक त्रास जायत, तेंच्या फॅमिली भितर जर डिस्टर्ब जायत जाल्यार फाल्यां जबाबदार कोण? पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. घेवया आनीक एक व्यावसायिक विराम. विरामा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. भारतीय जनता पार्टी फुडल्या वर्सा जावपी लोकसभा वेंचणुकेचे तयारेक लागल्यात. ताका लागून आणीबाणीचो दीस काळो दीस म्हूण मनोवंक तांणी काँग्रेसीक शेप लावपाक सुरवात केल्या. भारतभर तांणी आणीबाणी जाहीर केल्लो 25 जून हो दीस काळो दीस म्हूण मनयलो. व्यक्ती स्वातंत्र्याक बाधा हाडपी एकाचेर एक घडणुको सध्या देशभर वाडत आसात. ताका लागून भाजप सरकाराचेर आरोप सुरू जाल्यात. ताचो प्रतिकार करपा खातीर भाजपान सध्या आणीबाणी हो विशय केला. इंदिरा गांधीन 25 जून 1975 ह्या दिसा देशांत आणीबाणी जाहीर केल्ली आनी व्यक्ती स्वातंत्र्याचेर हावळ हाडिल्ली. ताची भाजप सध्या सगळ्याक याद करून दिता. तशेंच काँग्रेसींतल्या फॅमिली राजाची परंपरा म्हूण राहुल गांधीन काँग्रेसीचो राष्ट्रीय अध्यक्ष जाला गजाल तांणी लावन धरल्या. राजकीय पक्षाक वेंचणूक आयोगान पक्षा भितर आणखीनय चड लोकशाय दिवपाक जाय असो मुद्दो आतां भाजपान मुखार हाडला. My appeal to election commission is it should find out ways and means to make political parties more accountable for the internal democracy, vibrant internal democracy. आंतरिक लोकतंत्र दलों में हो और आंतरिक लोकतंत्र विहीन दल लोकतंत्र को देश में मजबूत नहीं कर सकेंगे. We will not allow any force, any leader or any leadership to compromise on democracy and democratic spirit and principles. In India, today the present generation should not become oblivious. About this black days or dark period or the period of eclipse of democracy. Congress in 1975, it was enemy of democracy. Not only in 1975, the history of anti-democratic steps in this country, if you want to source it, what is the origin, what is the source of anti-democratic steps, then you will come to understanding that it is Congress. So in my view, in coming days, modern Indian history in which the struggle of the people and the struggle of the leaders against emergency, Congress imposed emergency,
should be taught in every school and in every college. This should not be treated as a partisan game. This should be treated as mission of the nation. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार श्याम च्यारी. मडगांवां आनीक एक भायर व्हरपाची रॅकेट उक्ताडार आयला. हे घडणुकेत पुलिशेन धरिल्ल्या मनशा कडेन 80 पासपोर्ट आशिल्ले. एका मनशान आपणाक फटयल्ल्याची कागाळ पुलिशेन केल्ली. हे कागाळी उपरांत पुलिशेन आर्थूर लॉरेन्साक धरलो. आनीकय एका मनशान ताजे आड पुलिशेन कागाळ केल्ली हे तपासांत उक्ताडार आयला. पुलिशेक आतामेरेन तपासात सापडला ते अशें परदेशात कामाक लायता अशें सांगून लॉरेन्सान कांय मनशां कडल्यान पयशे घेतिल्ले पूण ताणें तांकां फटयले देखून पुलिशेन ताका धरलो. मडगांवांतल्या रेनबो डेव्हलपर्स बिल्डिंगेंतल्या ताज्या ऑफिसाचेर धाड घालून पुलिशेन 80 पासपोर्ट जप्त केल्यात. कसलोच परवानो नासतना आर्थूर बेकायदेशीरपणान हो वेवसाय चलयतालो. Registered a complaint under section 10 and 24 of Immigration Act and 420 cheating because he has taken the money from the many people from Malcolm as well as around 50 people and on the pretext of giving them job he was not receiving his phone. तो फोन बीन काय घेयना आसलो आनी ही जस्ट स्प्रेड अवे फ्रॉम द स्पॉट. सो मागीर आमकां सिन्स कंप्लेंट तेची मेळटकीर आमी वी रिएक्टेड ऑन द कंप्लेंट, वी रजिस्टर्ड द ऑफेन्स एंड मागीर आमी तेज्या ऑफिसार गेले आनी वी अरेस्टेड हिम. आनी ड्युरींग द कोर्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन वी हॅव सीज्ड वॉट एवर रेलिवंट डॉक्युमेंट्स आर रिक्वायर्ड फॉर दिस केस. वी हॅव सीज्ड फ्रॉम द ऑफिस लायक हिज मेडिकल रिपोर्ट्स, सिवील लोकांचे आनी कितें डिटेल्स घेतलेले तेणें सगळे. As well as we have recovered around 80 passport which he has taken from the people stating that he will send them abroad. The visa stamping घेतलेले तेणें. So the thing is that he has done half procedure करतालो तो म्हणजे लोकांक कॉन्फिडन्स घेवपाक that he will send, but he has not sent because he doesn't have a license and तेजे कोण काय पार्टिकुलर ना and he cheated the people. So the amount is is almost exceeding more than 20 lakhs. मडगांवच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक राऊत. उसगांवच्यान फोंड्या येवपी राष्ट्रीय महामार्गाचेर खांडेपारा दोंगराच्यो पालसण सकयल देविल्ल्यान सोमारच्यान रस्तो बंद जाल्लो. पावसांत हे पालसण मंगळाराय कोसळतच रावले. ताका लागून दुसऱ्या दिसा रस्तो बंद उरलो. लोक म्हणटात हाका राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण जबाबदार. तांणी रस्तो रुंद करतना दोंगर उबोच कातरलो. रस्तो 2 दिसांत उक्तो जातलो अशें प्राधिकरण म्हणटा, पूण थळावे लोक म्हणटात उणेच 10 ते 15 दीस लागतले. ह्या रस्त्यावेल्यान सध्या वचप म्हटल्यार भिरांत दिसता. ताका लागून सुमार 3 किलोमीटर अंतराचो रस्तो येरादारी खातीर दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकाऱ्यान बंद केला. ताका लागून 15 किलोमीटर सुबेज पडटा. व्हडलो भोंवताडो मारचो पडटा. फोंड्याच्यान उसगांव वचपी गाडयो आमिगोस हॉटेला कडल्यान वतात जाल्यार उसगांवच्यान फोंड्या येवपी गाडयो वेगवेगळ्या वाटेंतल्यान येतात. आतां ट्राफीक सगळें जाम जाता. लोकांक चलपा येवपाक वचूंक मेळना. 2 व्हिलर सोडिना एमर्जन्सी बाय कलेक्टर ऑर्डर. पूण कलेक्टर ऑर्डर एमर्जन्सी कितें आहा तें पळोवपा जाय कलेक्टरान. जाल्यार कलेक्टराचो मनीस तरी कोण आसपा जाय. आतां पोलीस कितें म्हणटा हांगा हें आधार कार्डर ID प्रूफ दिल्यार तुका सोडटलो. लोकल हांगा रावता पळय एरियान ते लोकल कितें जाल्यार प्रत्येकाच्या बोल्सान ID नासता. पूण शिव परफॉर्मन्स कितें तरी पळोवपाक जाय आनी लोकलिटी कलेक्टरान ऑर्डर दिवपाक पुलिसांक खरेंच तें आसा काय ना तें वचून सोडपाक जाय. तशेंच आतां स्कुलाक सकाळीं भुरगीं गेल्या ते स्कुला भुरगीं साकून हांगा येवपाचें मागीर तांकां कशें ID प्रूफ स्कुलाच्या ड्रेसान सोडटले. पूण नेचरल कितें आसा तें पळोवपाक जाय. मॅच्युअल आनी ह्युमन बिंग्स कितें आहा तें पळोवपाक जाय. एटलिस्ट कितें आहा आतां फोंडेच्यान येता ना तेणें आमिगोस सहकारी पेट्रोल पंपाचेर बस दवरपाक जाय. प्लस हांगा दवरपाक जाय ओपार ऑर्डराचेर. कलेक्टर ऑर्डर इज आमी मानपाक शकता पूण कलेक्टर इज द बेज वन असं मानूंक शकता. पूण म्हाका एमर्जन्सी आसलें कितें खंयच्यान वयतलो पणजेच्यान वयतलो कोंट्राच्यान वयतलो दाबाळच्यान वयतलो कितें आहा तें इम्पॉर्टंट ना. पोलीस म्हणटा कलेक्टर ऑर्डर. अरे कलेक्टर ऑर्डर आमी मानता पूण कलेक्टरान दुसरो सोर्स पळोवपाक जाय. आमकां लोकल्सां हिंगासर पुलीस क्रॉस करपाक दिनाय. आमी रिक्वेस्ट करता तांकां बाबा आमी हांगाच रावता. ते म्हणटा ना तुमी त्या वटेन या. त्या वटेन पासून येयले आमी हिंगा हेजे फाटल्यान परतून ब्लॉक जातले. सो आमचे घरा आमी कशे येतले. आतां हांवें ते PI विचारलें जाल्यार PI सांगता आमकां तूं कलेक्टरा कडेन वचून कलेक्टरा कडेन ती पास हाड. ही सिस्टम सारकी कितें हांव नगो कितें उलयला PI. अरे लोक हांगासर देंवता कांडेपारा आनी चलोन वयता. एक 4-4.5 किलोमीटर चलोन वयची पडटा. हांव म्हणटा गव्हर्मेंटान इतलें तर चिंतूंक जाय आसलेलें ह्या लोकेशनाचेर सान एक बसीस घालूंक जाय आसलेल्यो थोड्यो. इतलोसो स्ट्रेच लोक चलोन वयतलो आसलो. हें कित्याक करना सरकारू. बोरये सिद्धनाथ पर्वताचेर वचपी रस्त्याचेरूय दोंगराचें पालसण कोसळ्ळां. सिद्धनाथ पर्वत हे लोकांचें आनी पर्यटकांचें आकर्शण जावचें म्हणून हो रस्तो बांदिल्लो.
मात हो दोंगर कापतिकीर आतां पालसण देंवपाक लागल्यात. ताका लागून सगळेच लोक थार भियाल्या. रस्त्याच्या कुशींनी दुर्गांय बांदिल्ली नात, ती तरी बेगोबेग बांदची अशें थळावो लोक म्हणटा. तर ह्या वॉल्ताचें रुंदीकरणाचें काम केलें आनी पयर पावसान फाटल्या दिसांनी थोडी धड कोसळ्ळी आनी दुसरे दीस स्थानीक आमदारान मशीन धाडून ती रस्तो निवळ केलो. पूण परत शेनवार दीस मोठी धड कोसळ्ळी आनी मोठो फातर आनी झाडां बिडां पडून रस्तो परत बंद जाल्लो आसा. लायटीचो खांबो पडपाचे स्थितीन आसा, 2 झाडांय पडपाच्या स्थितीन आसा. एका धडेक रिटेनिंग वॉल बांदून कायमचो एक बरो तोडगो काडून हो रस्तो सारको करून दिवचो. नाजाल्यार हें अशें जर परत चालू उरत जाल्यार सगळ्यांकूच हेचो त्रास जातलो. एक चलत सुद्दां वचपाची सुद्दां आतां वाट उरलेली ना. फोंड्याच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नायक. गोंयकारांक नोकऱ्यो दिवपाक अपेस आयला म्हूण मंगळारा शिवसेनेन सरकाराचेर टिका केल्या. राज्यांत चडशे व्हड वेवसायीक बिगर गोंयकार ते तांणी दाखोवन दिला आनी गोंयकारांच्या हातांत फकत मायनिंग वेवसाय आनी टॅक्सी आशिल्ल्यो अशें ते म्हणटात. पूण आतां ते तांच्या हातांतल्यान वता अशें शिवसेनेचो थळावो फुडारी जितेश कामत म्हणटा. पत्रकार परिशदेचे 2 विशय आशिल्ले. एक आशिल्लो म्हणटा तो स्वयंरोजगार मोहीम आनी दुसरो विशय आशिल्लो आमचो महिला आघाडीची प्रमुख पदाचे नांव जाहीर करपाचें. स्वयंरोजगाराचेर आमी पळयत जाल्यार सरकार खंयचेय जावं ते काँग्रेस येवं किंवा भाजपा येवं, पयलीं पासून फक्त ते भाशणां दिता की युवकांनी नोकऱ्यां खातीर मागणी करची न्ही तर स्वयंरोजगार करचो. पुणून सरकाराची जी तांची पॉलिसी आसा ती अशी धोरणां तांची इतली रॉंग आसा, तांची स्वताची धोरणां इतली रॉंग आसा की ताज्या खातीर स्वयंरोजगाराच्या संदीचो गोंयान अभाव जाल्लो आसा. युवकांक गोंयान स्वयंरोजगार करपाक संदीच मेळना. आयचे जर टोटल आमी कारबार जर गोंयान पळयत जाल्यार सरकाराचे स्वयंरोजगाराचे नवें धोरण एक आमकां दिश्टी पडटा. एक धोरण म्हणजे शहरी भागांत कसिनो, गांवांत जुगार अड्डे, किनारी भागांत वेश्या वेवसाय आनी सह्याद्रीच्या पायथ्या कडेन ड्रग फॅक्टऱ्यो. हो फक्त वेवसाय आतां सरकारान नवें धोरण काडला काय असो प्रश्न आमकां पडटा. आयचे जर पळयत जाल्यार ज्यो व्हडल्यो इंडस्ट्रीज आसा ताजे जर मालक आमी पळयत जाल्यार चडशे गोंया भायले मालक आसता. गोंयकारांक प्रमोट करपाची एक जे हें आसा तें सरकारा कडेन ना. एक जी इच्छा शक्ती आसता, वील पॉवर जी सरकाराक जाय युवकांक खातीर, उद्योग धंद्या खातीर युवकांक प्रमोट करपाक, तें तांचे कडेन ना. आमी पळयलां की एक 2च धंदे शिल्लक उरिल्ले. एक म्हणजे मायनिंग, जातून आमचे गोंयकार आशिल्ले लोक खुबशे, आनी दुसरो वेवसाय आसा टॅक्सी वेवसाय, जातूनय आमचे गोंयकार आसा. पूण ह्या सुद्दां 2 वेवसायाचेर जर आमी पळयत जाल्यार सरकाराचें खंय तरी षडयंत्र चल्लां की ह्या 2 वेवसायान सुद्दां भायल्या लोकांक हांगा एंट्री दिवपाची. आनी इतल्यान ह्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते खेरीज नव्या खबरां खातीर आमच्या फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंटाक फॉलो करात. देव बरें करूं.